मंडळाचे हांव अभिनंदन करता. 53 वर्सां कंप्लीट जाता मंडळात आणि 53 वर्सां प्रत्येक व्यक्ती ह्या कोडले वाठाराचो मंडळाची वर्साची जबाबदारी अध्यक्षपद सांबाळटा, सचिवपद सांबाळटा आणि हे जे कार्यक्रम आसा हे भरगोच कार्यक्रम म्हटल्यार हांव पळयता म्हाका सर्तीचे उद्घाटनाक आपयल्लो. हांवें पळयलें जी तळमळ सर्ती लॉटरी घातली म्हणून जालना त्यो लोकां कडेन पावोवपाक जाय आनी त्यो त्या टायमा भितर खपपाकूय जाय. ही जबाबदारी घेवन मंडळ काम करता आनी आमी पळयता संगीतान म्हणलें तशें गणरायाच्या कोडली गणरायाच्या आशिर्वादान हो इतिहास आसा हांगसर. म्हटल्यार आमदार जे जाल्यात ते दाबाळ पंचायतीचेच विनय भाई फक्त अनिल साळगांवकर हांगा ना म्हणजे अनिल साळगांवकर सोडून हय म्हणजे विनय भाई गणेश भाऊ गांवकर हांव आनी फुडें संकेत आर्सेकर रमाकांत गांवकर सुद्दां फुडें जातले दाबाळ पंचायतीचेच नशिबा आसा आमदार जावपाक. तेन्ना गणरायाच्या आशिर्वादान तुमच्या सगळ्यांचे जी मनोकामना पूर्ण जावं अशें देवा कडेन मागता आनी फुडें हे दीस आमकां पळोवन दी अशें परतो ते तुमचे कडेन मागता. जय हिंद जय गोवा. गणरायाच्या कोडली गणरायाच्या आशिर्वादान हो इतिहास आसा हांगसर. म्हटल्यार आमदार जे जाल्यात ते दाबाळ पंचायतीचेच विनय भाई फक्त अनिल साळगांवकर हांगा ना म्हणजे अनिल साळगांवकर सोडून हय म्हणजे विनय भाई गणेश भाऊ गांवकर हांव आनी फुडें संकेत आर्सेकर रमाकांत गांवकर सुद्दां फुडें जातले दाबाळ पंचायतीचेच नशिबा आसा आमदार जावपाक. तेन्ना गणरायाच्या आशिर्वादान तुमच्या सगळ्यांचे जी मनोकामना पूर्ण जावं अशें देवा कडेन मागता आनी फुडें हे दीस आमकां पळोवन दी अशें परतो ते तुमचे कडेन मागता. जय हिंद जय गोवा.